खूप दीस जाले की आमी ऑब्जर्व करता एक काही प्रमाणात जी मिडिया ती एव्हरी इलेक्शनाक जागी जाता. जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जालें की इलेक्शनाचे वारे व्हांवपा लागले की ती एक्टीव जाता. ते कितें करता की लोकांक दाखयता की आरजी पार्टी कांयच न्ही, तांकां कोण हें करपाना, तांकां कोण ना, तेंचे लिडर्स आसा ते तसलेच, तेंचे भितर फूट आसा, हे तरेन ही मिडिया प्रयत्न करता. आनी काही प्रमाणात म्हणल्यार नांवय घेतलें बरें नाल्यार बाकीच्यांकूय लागतलें. हांव सांगता गोमंतक आनी इन गोवा हो चॅनल. गोमंतकाची परिस्थिती कितें आसा ती तेणें कमेंटार वाचपाची. राजू नायक हो खंयच्याय मिडियान आसूं ताका एक डिस्क्रिमिनेशनाची संवय आसा. ताका एक बहुजन पार्टी ज्यो वयर सरता ताका काबार करपाची संवय आसा आनी हें तेणें कंटिन्यू चालू दवरलां. ताका लागून हांव लोकां कडेन मागता की हे चॅनल आसा, हे दोनूय चॅनल इन गोवाचे जर हेच ना तांकां एक आयटम सॉंग तेंच्यान नाचोवपाची तेंची पाळी येयल्ली आसा आनी ते बेगीनूच तुमी पळयतले आयटम सॉंग. आनी गोमंतक हो असो चॅनल की आपूण दाखयता आपूण सारको हें म्हणून आनी तो खंयच्यान ना खंयच्यान तरी ही आरजी पार्टी सोंपोवपाक प्रयत्न करता. मेन तेंचें उद्दिश्ट आसता की मनोज आनी विरेशा भितर फूट घालप. हें तेंचें मेन उद्दिश्ट आसता आनी हें ते चालूच करीत आसा. आमी पळयता की हेय सांतेचो जर जेन्ना जर ओपन केलें जाल्यार तेन्ना मनोजानूय एकदां तेजेर घातलेलो आनी मनोज म्हाका परत सांगता तूं काडनाका त्या लागून हांव ओगी आसलो. पूण हो हाय टायम जाल्लो आसा. लोक बिलीव करता, थोडे गांवांनी गांवगिऱ्या वाठारांनी खबर आसना की खंयची मिडिया बरी आनी खंयची मिडिया वायट. आनी हो दाग जर मिडियाचेर पडलो, कित्याक हो फोर्थ पिलर आमचो, हो फोर्थ पिलराचेर जर डाग पडलो एंटायर मिडिया हाऊजीस आसा तेंचेर डाग पडटलो. म्हणून हो इम्पॉर्टंट व्हिडिओ आसा आनी प्रत्येक मिडियानूय तितको हो इश्यू आसा तो तितको लावन धरचो. कित्याक हांगची मिडिया ही सुधीर चौधरी जावं तो अर्नब गोस्वामी जावपाक दिवची न्ही. हें खूब हाय टायम आसा. कित्याक आमी इतके हितूंच्यानूय आयज परत प्रूव केल्लें आसा, ग्रासरूट लेवलाचे भुरगे हाडून आमी आयज प्रूव केल्लें आसा की आमची पार्टी ग्रो जायत आसा. हो बारीकांचो विशय न्ही. आनी आयज जर आरजी नाशिल्ली जाल्यार आयज कितें जाता आशिल्लें तें प्रत्येक जाण जाणा, प्रत्येक लोक समजता. हे आयज आमचे कडेन बरे बरे लोक येवन मेळटा आनी ते सांगता आमकां तुमी कित्याक ओगी रावता. पूण आमी पेशन्स काडून ओगी रावल्ले. पूण आतां तेंच्यांनी हें चडूच केल्लें आसा. आफ्टर इलेक्शनूय ते 4 दीस जाले आतां तेंचे कंटिन्यू चालू आसा. कंटिन्यू तेंचे ब्रेन स्ट्रॉमींग चालू आसा. लोकांचेर एटॅक असो मायंडार एटॅक चालू आसा की मनोज आनी विरेश खंय तरी सेपरेट एंटिटी म्हणून. ताका सांगपाक सोदता आयज जर विरेश निवडून येयला जाल्यार मनोज हो गायडींग फोर्स. जेन्ना विरेश भितर उलयता मनोज भितर बसता, अजय भितर बसता आनी तांकां समजयता कशे तरेन आमी ही फुडें व्हरपाचें. आनी हें बेश्टें जायना. हें एक तेंचे भितर बॉन्डिंग आसा म्हणून जाला. आनी तुमकां सांगपाक सोदता तुमी आरजी सोंपोवपाचो जितको प्रयत्न करतलो तितके आमी बाउन्स बॅक जातले. तुमचे फाटल्यान खंयची शक्ती आसा, खंयचें कितें आसा तें तुमी पळयात. आमच्या फाटल्यान देव आसा आनी आमच्या फाटल्यान देव इतको स्ट्रॉंग आसा की आमी कोणाकूच भिना. तूं व्हडली मिडियाचे हावज व्हडले तूं झी न्यूज आनी आज तक हाडून सोडना हांगा. आमी कोणाकूच भिना. हे गोमंतकाकूय सांगता. हें तुमकां आतां टायम येयल्लो आसा. ताका ऑलरेडी खूब कडलो काडलेलो आसा. ऑलरेडी तुमकां टायम येयल्लो आसा. तुमची जर मिडिया हावजीस जर तुमकां सांबाळपाक जाय, जर तुमकां निश्पक्ष म्हणून दाखोवपाक जाय, हो राजू नायकाचें हें चड जाल्लें आसा. आनी प्रत्येक आमी जे आमचे रेव्होल्युशनरी आसा जावं लोकांकूय सांगता हेजे चॅनल आनी हें पळोवपाचें बंद करा. ऑटोमॅटीक जाग्यार येतलो. आयज तेजे कडल्यान बेश्टेच बरे रिपोर्टर सोडून वचना. आयज तेजे कडेन बेश्टेच हे खंयच्या वाटेवयले खंयचे नाका ते रिपोर्टर जॉयन जायना. हें आरजीक सोंपोवपाचो तेणें प्रयत्न केल्लो आसा म्हणून हें चालू आसा घडामोडी. हांव सांगपाक सोदता ते राजू नायकाक तुका जाता तितको प्रयत्न कर. हें रेव्होल्युशन अशें आनी तशें सोंपपाक लागून येवना. हे भुरग्यांची मेहनत, लोकांची मेहनत आनी हे कश्टकरी भुरगे आसा तेंची मेहनत आसा. हे बहुजन समाज तेजे बरोबर उबो आसा. तूं कितकेंय डिस्क्रिमिनेशन कर, तूं कित्याक डिस्क्रिमिनेशन करता, कितें करता ते प्रत्येक जाण जाणा. हें डिस्क्रिमिनेशन तुजेच कडेन दवर. आमी सगळे गोंयकार म्हणून एकठांय आसा आनी आमी गोंयकार म्हणून फुडें वयतले. आनी आरजी एक ना एक दीस आयज जे कोणें चिंतू सुद्दां नाशिल्ले इतके लिडर्स तयार जातले म्हणून ते मनोज परबान लिडर्स तयार केल्ले आसा. बारीक गांवांतले भुरगे, बारीक 10-12 हजार जोडपी भुरगे लिडर्स म्हणून आयज 2.5-3 हजार मतां काडटा. ही तुमची लायकी ना. थंय बसोन तुका सांगता ही तुजी लायकी ना. वचोन भोंव गांवांनी आनी विचार लोकांक कशी मतां पडटा, खंयच्यान मतां पडटा ती विचार. बेश्टी मतां पडना, कितें करून मतां पडटा ती विचार. आयज आमी सुद्दां आयज हें जालें तें मनोजा लागून जाल्लें आसा. हांव केन्ना स्टेजीर उरना. खंयच्या PS कॉलेजीन शिकलां वचोन विचार, कॉलेजीच्या टिचरांक विचार. ते आयज सरप्रायज जाता जेन्ना हांव जेन्ना केन्ना गेलो तेन्ना ते सरप्रायज जाता. लोकांक सांगता ते केन्नाच तो खंय वचनाशिल्लो. GS जावना, कांय ना, कसले पार्टिसिपेशन ना. पूण आयज ते तयार केल्ले भुरगे. विरेशाचो हिस्ट्री काडात.
तोय शिकला हितून फादर आग्नेल कॉलेजीन, थंय वचून हिस्ट्री काढा. तो कांयच नाशिल्लो, हो मनोजान तयार केल्ले आसा. आनी हे भुरगे आयचे आनी कालचे 2 दिसां लागून जावना. आतां सस्टेनेबिलिटी वाडटा, परत आमी तो वोटशेअर रिटेन केल्लो आसा, तो वोटशेअर वाडत आसा एवरी टायम. आनी तुमी हे तुमकां परत एकदां सांगता, बाकीचे जर मिडिया हावजीस जर तर रेडी जाता तशें आमकां हें करपाक, तुमचे कडेन हें जावचें ना. दुसरी गजाल, तो इन गोवा तेजे तर उलोवन अर्थूच ना. तेणे आयटम सॉंग लावन आतां तो चॅनल चलोवपाचो टायम येयल्लो आसा. देव बरें करूं.